देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळ्या कुशाल बरीत नवें वर्स 2025 हो व्हिडिओ मुगेलो थोड्या लागतलो कोडू कित्याक तांचे चापपाचे दांत जळले तेणी खावपाचे चिरमुल्यांचे लाडू पुर्तुगेज गोंय सोदून काडूंक घेवन येयले व्हडें गोंय तेणी नितळ दवरलें जावन एक नितळ उदकाचें तोडें पूण आतां चलता त्या सरकारान जॉब स्कॅम सेक्स स्कॅम लँड स्कॅम गार्बेज करप्शन हें तें बीजेपीचे साडकांचे तोडें हेंच आमच्या सरकाराचे बीजेपी सरकाराचें मोडें हाकाच लागून आमचो विजय सरदेसाय येयला घेवन ताचो नाल्ल आनी नाल्लाचें व्हडें व्हरोंक आमचें गोंय फुडें गोंय चोरून खावपी 2027 घरा बसाय तियात्र बरोवंक गमोना तांकां सीएमान सोडल्यात मारूंक तियात्राची येसाय तांकां विजयाची जाता नोसाय हीच ही आंनाड्यांची पिसाय जाणा जायात 2027 गोंयचो सीएम विजय सरदेसाय 2027 गोंयचो सीएम विजय सरदेसाय ही दोन उतरां आयकील म्हूण सगळ्यांक तुमकां नवें वरोस विवा गोवा विवा पुर्तुगाल.